सगळ्यांक खबर आसा की हालींच्या दिसांनी हांगा दोंगरी गांवांत, दोंगरी धाकटेभाट हांगा उदकाचें कंटेमिनेशन जाल्ल्या कारणान खुबसो इश्यू जाल्लो आनी तो इश्यू जाल्या नंतर आमचे जो स्थानीक सरपंच जावं आमचो पीडब्ल्यूडी ऑफिसर, सुपरवायझर आनी तेंची एंटायर टीम जी आसा, हे ताबडतोब थंय पावले. आनी आयज आमी सगळ्यांनी मेळून, म्हणल्यार हेज्या पयलू काल पासून हांव हांगा येवन विजीट केलें, सायट विजीट केली. उदक कंटेमिनेट जाला, थोडे कडेन इश्यूज आसा जाल्यार पळोवपाक आनी सॅम्पल ऑलरेडी कलेक्ट केल्ले आसा. ऑलमोस्ट आयज चवथो सॅम्पल आसा. हेल्थानूय सॅम्पल कलेक्ट केल्ले आसा. आमचो पीडब्ल्यूडी डिविजनाचे तेंच्यांनी सॅम्पल कलेक्ट केल्ले आसा. आनी आयज आमच्या वांगडा आमचो पीडब्ल्यूडीचो एई येयल्लो आसा, अलॉंग विथ एई, जेई आनी सुपरवायझर आनी तेंची एंटायर टीम. पीडब्ल्यूडीची जी टीम हांगा येवन आयज एंटायर जो स्ट्रेच आसा, पायपलायन स्ट्रेच, जो जीआय पायपलायन, खुबश्यो जीआय पायपलायन करोडेड जाल्ल्या कारणान खूब कडेन ब्रेकडावन जातालें, जावं तेंची उदक फ्लो जो आसा, तो उदक फ्लो कंटमिनेट जातालो. सो तेका लागून, जावं गटर लिकेज आसल्या कारणान थंय तो कंटमिनेट जावन उदकान मिक्स जाल्लें आनी तेका लागून, त्या कारणाक लागून खंय ना खंय उदकान इश्यू जालो आनी तो आतां सॉर्ट केल्लो आसा. थोडी जी पायपलायन फुटलेली जावं जीआय पायपलायन ब्रेकडावन आसली, त्यो जीआय पायपलायन रोखड्योच, म्हणल्यार त्याच दिसा येवन पळोवन रोखडेच नेक्स्ट डे पर्यंत तेंच्यांनी सगलो जो इश्यू आसा तो सुपरवायझरान आनी आमच्या पंचायत सरपंच जावं आमचो पंच सदस्य जे आसा, तेंच्यान सगळ्यांनी मेळोन हें काम कंप्लीट केल्लें आसा. आतां स्टार्टिंगूच जेन्ना हो इश्यू जालो, आमचो सरपंच जावं आमचो पंच सदस्य नंदेश आसा, प्रशांत सरपंच आसा, तसोच प्रेमानंद पंच सदस्य आसा, सो हेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन जे वांगडा रावले, तसोच आमचो सुपरवायझर संदेश आसा, हेय वांगडा रावले. तेंच्यांनी वचोन सायट विजीट केली. सायट विजीट करून तेंच्यांनी पळयलें खंय खंय पायपलायन ब्रेकडावन जाल्ली आसा. सगल्यो पायपलायनी चॅक केल्यो आनी आतां आमी बसून येयले तेन्ना पासून आमी चडश्यो पायपलायनी वचोन चॅक केल्ल्यो आसा आनी त्यो खूब कडेन पायपलायनी, ज्यो इंटरकनेक्टेड पायपलायन्स आसा, त्यो कोरोडेड जाल्ल्यो आसा. आनी त्यो ऑलरेडी आमचो जो एई आसा, एईक सांगला, तशेंच आमी ईकूय सांगला की बेगिनच्या बेगीन ताका प्रोविजन करून जाता तितले ऑन प्रायोरिटी बेजीस तो ज्यो पायपलायनी आसा त्यो रिप्लेस करपाच्यो, कारण परत दुसऱ्यांक प्रॉब्लेम जावपाक जायना, दुसऱ्या घरांनी प्रॉब्लेम जावपाक जायना. आनी आतां सद्याक तरी आमी उदकाचो जो फ्लो आसा तो तेंचो बंद केल्लो आसा, कित्याक जेन्ना पर्यंत आमकां जो रिपोर्ट मेळना, ताका जो वॉटर रिपोर्ट आसा, तो वॉटर रिपोर्ट मेळपाक जाय. तो रिपोर्ट मेळना तेन्ना पर्यंत तांकां उदक बंद दवरून आमी तांकां आतां सद्याक टँकर दितले. हांव आमचो जो एई आसा, एईन आमकां सांगलेलें आसा की जाता तितल्या बेगीन आमी हे इंटरकनेक्टींग पायपलायन ज्यो आसा त्यो कंप्लीट करून घेवया आनी बाकीच्यो ज्यो पायपलायन, म्हणल्यार आनीक एक मेजर वर्क आसा, ते मेजर वर्कूय करून घेवया, कारण कितलींशीं वर्सां जालीं, ऑलमोस्ट 40 एक वर्सां जालीं, ह्यो पायपलायनी चेंज केल्ल्यो ना. इंटरकनेक्टेड थोड्यो पायपलायनी आसा, त्यो 30 ते 40 वर्सां जाल्ली आसा, त्यो कंप्लीट केल्ल्यो ना. सो हे आमकां चडश्यो पायपलायनी कंप्लीट, म्हणल्यार न्यू घालच्यो पडटल्यो आनी न्यू you PVC pipeline घालच्यो पडटल्यो. पयलू ज्यो पायपलायन आसल्यो त्यो जीआय पायपलायन आसल्यो आनी जीआय पायपलायन खूब कडेन हांगाच न्हू, बाकीच्याय एरियेन आमकां खूब कडेन असोच इश्यू जाल्लो आनी खूब कडेन आमी चेंजीस केल्ल्यो आसा आनी फुडल्यो ज्यो आसा त्यो बेगिनच्या बेगीन आमी करून घेतले. आमचो बाकीची एंटायर जी पंचायत टीम आसा, हे ऑन ग्रावंड आसली. ऑन ग्रावंड तेंच्यांनी काम केल्लें आसा आनी तेंच्यांनी प्रत्येक घरांनी वचोन, म्हणल्यार जे जे घरांक इफेक्ट जावंक शकता त्या त्या घरांनी वचोन तेंच्यांनी लोकां कडेन विचारून घेतलेलें आसा की उदक तुमकां सारकें येता काय ना, कित्याक फाल्यां अशें जावपाक जायना, दुसऱ्या घरांक इफेक्ट जावपाक जायना. तशेंच आमचे सुपरवायझरांनी आनी बाकीचे ते प्लंबर, बाकीचे तेंचे वर्कर्स जे आसा, सगळ्यांनी वचोन सायट विजीट करून सायटींचेर पळयला. जे टॅप आसा ते टॅप पासून काडून पळयले, चॅक केले, खंय करोडेड आसा, खंय इश्यूज जाल्ले आसा ते. आनी आतां सद्याक तरी आमकां रिपोर्ट घेवपाक लागून आमी तेंचो सॅम्पल घेतलेलो आसा आनी तो एकदां रिपोर्ट आमकां मेवलो म्हणटकूच आमकां एग्जॅक्ट कळटलें की करोडेड जाल्लें आसा काय ना ते. आनी रिपोर्टाचे येयसर आमी हें जें उदक खंय खंय वचपा आसा तें बंद केल्लें आसा. हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदता, गांवच्या लोकांक, तुमकां भिवपाची गरज ना, कित्याक आमी सगळें उदक चॅक केल्लें आसा. आतां फकत रिपोर्टा लागून रावल्या. सो हें सगळें जालें फकत आमचे पीडब्ल्यूडी सुपरवायझर आनी तेंची टीम आशिल्ली, तेंच्यांनी प्रॉम्प्ट एक्शन घेतली तेजेर. सो त्या खातीर तें चड स्प्रेडूय जावना. सो हांव सगळ्यांक, तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे ए जे आनी तेंची टीम येयल्ली आसा हांगसर. सो तेंच्यांनी सगळें चॅक केल्लें आसा, सगळी पायपलायन चॅक केल्ली आसा. सो पायपलायन चेंज करपाची गरज आसा. सो आमचे एमएलए विरेश बोरकरान सांगलेलें आसा, ती पायपलायन बेग्यानची बेग्यान चेंज करतले म्हणून, कित्याक पायपलायन कित्याक सगळी हें जाल्ली आसा, रस्टेड जाल्ली आसा ती भरपूर. 40 वर्सां जालीं तांकां, आतां तेंचेर कोणें एक्शन घेवनाशिल्ली. सो आतां म्हाका आशा आसा, विरेश ती बेग्यानची बेग्यान करतलो म्हणून कामां. सो परतून एकदां तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. तुमी सगळ्यांनी बरें काम केल्लें आसा. So thank you. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.